लिफ्ट नाही ना? तुम्ही आता खंय 5th फ्लोरार गेल्ले? सांगपाचें म्हणजे आता 1 वर्स जालें आतां वयर म्हाका 1 वर्सा सुबेसूच जालें हांव आतां एकाची लिफ्ट बंद जाल्ली आहा आनी जर तर आमचे लायसन तरीके वचून मातशें दिलो जाल्यार आमकां फायन म्हणून सांगतात. हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन आमचो तो प्रमुख सांगून आतां तो सध्या मतां मागूंक जो भोंवता पळय तर हे जनतेची पळय हांगा सेवा जी करतात तुमी कसली धूत जाता ती. अरे बाबा आतां 5% आमी आमच्या पोटाक पाड पडला म्हणून फारीक करता आनी वयर 5 मजले 3 फाटीं 5 मजल्याचेर खाला वयर चडोवंक पळय कितें जालां. तुका हिम्मत तर तू खरो चीफ मिनिस्टर जाल्यार तुवें ह्या 5 मजल्याचेर खाला वयर 3 चडोवन दाखोवचें कितें घडटा पळय तें तुका कळोंक बरें. तुका फर्स्ट फ्लोराचेर तुका लिफ्ट जाय मरे आनी तूं आतां भोंवता हें मागपाक. जनता तुमचे कशी खूश जातली जनता तुमकां कशी दावरून घालपाचें मनीस तुमच्या सारकिल्यान. अरे फोटिंगांनी हे लिफ्टीचे तेंचे भाडें कित्याक करा जनतेक कशें वळवळो नाका खाला तुमी म्हाका वयर चडोवंक जायना. आतां तो 1 वर्स जालें लोकांचे कितें आतां फर्स्ट फ्लोर ते घाला मरे आजुलून इतको जागो आहा मरे जनतेक रडयतात जनतेक म्हाताऱ्यांक घुंवळ पडोवन मरतात हे करतात आनी थंयसर बोर्ड मारता लिफ्टीचेर की ही लिफ्ट बंद आहा आयज 1 वर्स जालें आनी दुसरी लिफ्ट आहा. पूण म्हाका दिसता ही फुलां तेंच्या मोड्यार घालून ते लिफ्टीचेर लायला काय तुमचे कांयच करना गव्हर्मेंटाच्या काय तांकां दस्तक दिवपाक ही फुलां काय हे आमकां मोडटाल्यांक आमच्या पोटार घालपाक ते लिफ्टीच्या दारार फुलां थंय दवरलेलीं आहा नुस्तें. म्हाका दिसता हें आमच्या तुमच्याच घालात आनी पळय आतां हांगा येवन चडोन पळय हे कशें हाल जाता पळय ते. तुका तर खरो हिम्मत आहा जाल्यार तुवें हे 8 दिसां भितर हे चेंज करचें आनी आमकां दाखोवचें. बाबा हें करून दाखयला फक्त मतां मागूंक भोंवनाका. रडटा थंय बसून वयर चडटा म्हणटा बाबा कशी करतले आनी खंय देंवतले काय म्हणटा आतांच येतले आनी पळय आतां वयर वचून तेजे घेवन दाखयता मातशें वयर या आनी वचून पळय तिका यो वयर. तूं आतां 5th फ्लोरार गेल्ले लिफ्ट ना कितको तें जालें लिफ्ट आमच्या सारकें हाल जाता मागीर चोलोंकूय जायना कांय जायना. 5व्या मजल्यार 5th फ्लोर हें आतां कितको तेंप जालो ही बंद आहा कितलोच टायम जालो म्हणटा सध्या तर तेंच्यांनी थंय बोर्ड मारला की दुसऱ्या हेजेर आहा म्हणून पूण ती दुसरी बोर्ड आहा. तुमचें नांव कितें? आनी खंय गेल्ली तुमी आतां? एक्सर्सान 5th फ्लोर लिफ्ट ना हांगा कितें त्रास जाले तुका? जायना चड कितें तुमी आतां वर्स जावन गेले अजूनय तुमची लिफ्ट जायना सारकी काय आमकां आतां 60 वर्सांच्यान चलोंक वयर वचोंक जाता. सरकार मत मागूंक येता म्हणजे तुमच्या